हाय, हांव तुषार आणि हांव जयराज. आणि आमी म्युझीक जर्नी आमची स्टार्ट केल्यार आज 5-6 वर्सां जालीं. आणि पयलीं तुमकां थोडेशें इल्लें आमचे जर्नी बद्दल सांगूंक सोदता आमी. हांवें ग्रॅज्युएशन केलें, हांव CA करपाक गेलो, तें सोडून म्युझिकान गेलो आनी हाजो साथ मेळ्ळो म्हाका. आनी ग्रॅज्युएशन करून हो म्युझिकान आयलो. आनी हांव आतां चडसो गोंयान आसता, हो फूल टायम बॉम्बे आसता. सो ह्या एपिसोडा खातीर हांवें मुद्दम गोंयान आयिल्ले आसा. आनी आज आमी मेनली उलयतले म्हणटा ते होम सेटअप, बिकॉज गोंयान म्युझीक टॅलंट खूब आसा. वॉट यू फील? खूब आसा, बट ते तेंच्या कडेन रेकॉर्डिंग करपाचें दे डोंट हॅव बजेट. स्टुडिओन वचपाक बजेट ना ना. सो आमी सांगतले की स्टुडिओ बी काय करना, घरा बशिल्ल्या कडेन सॉंगां कशी रेकॉर्ड करपाची. एक्झॅक्टली. द मेन पॉयंट इज होम सेटअप कसो करपाक शकता तुमी विथ मिनिमम बजेट. नॉट इवन इफ यू हॅव ॲपल, स्टील फायन. ॲपल असल्यार नथिंग लायक इट, बिकॉज वी यूज ॲपल. बट इवन जर ॲपल नासलो, नॉर्मल डेल ऑर HP कसलो तुमचे कडेन लॅपटॉप आसा, इवन ऑन दॅट यू कॅन वर्क विदाउट अ सावंड कार्ड. सो हो सेटअप जो आमी वापरता स्पेशली फॉर दीस एपिसोड, हो आमी आतां तुमकां दाखयता. सो म्हज्या फॅमिलीन म्युझिकाची खूब आवड आसा सगळ्यांक. सो हांव ल्हान आसता तेन्नाच्यान म्युझीक आसतलें, प्ले जातालें घरान. बट नो वन वॉज अ म्युझिशियन, एवरी वन वॉज जस्ट म्युझीक लवर. सो आमच्या घरा खूब कार्यक्रम जाताले, लोक येताले, वाजयताले ढोलक तबला हे. सो एक दीस कितें जालें, घरा अशी धाकटोसो गेट टुगेदर आशिल्लो आनी एक मनीस ढोलक वाजयतालो. एंड हांव ताका पळयतालो फूल टायम. सगळें जालें, दोज पीपल वेंट फॉर अ ब्रेक. मागीर हांवें तो ढोलक घेतलो हळूच आनी हांवें वाजोवपाक चालू केलें. एंड आय रेप्लिकेटेड एक्झॅक्टली वॉट ही वॉज प्लेइंग. आनी ताणें आयकलो, तो सामको आयलो, लायक तूं खंय शिकलो ढोलक वाजोवपाक? लायक हांवें शिकून, हांव जस्ट ट्रायींग इट. सो देन ही थॉट दॅट आय कूड प्ले इट. सो मागीर ताणें म्हाका लेसन्स दिवपाक स्टार्ट केलें ढोलकचे. सो फ्रॉम देर वेन आय वेंट टू कॉलेज, सो म्हाका कळ्ळें ढोलक वॉज नॉट कूल इन कॉलेज. सो मागीर म्हटलें आतां कितें तरी आसा परकशनाचो हात बसला. सो म्हटलें ड्रम्स ट्राय करुया. सो ड्रम्स घेतले, खूब आवडपाक लागलें म्हाका. दिसा 5-6 वरां प्रॅक्टीस करप आवडीन. सो अशें करून माय हँड वॉज व्हेरी स्ट्रॉंग इन द ड्रम्स. सो अशें करून करून मागीर आय जॉयन द बँड, वेडिंग बँड हे ते. मागीर मजा येवपाक लागली परफॉर्मिंग इन फ्रंट ऑफ पीपल. एंड देन इट रीच्ड अ पॉयंट वे आय वॉन्टेड मोर. नाव आय डिसायडेड आतां ड्रम्सूच, कितें ते ड्रम्स आनी काय कळना करपाक. सो आय थॉट ऑफ गोईंग टू बॉम्बे. सो हांव शिफ्टेड टू बॉम्बे अराउंड 2 years बॅक. आनी मागीर आय हॅड द ऑपॉर्च्युनिटी टू मीट बिग स्टार्स लायक कैलाश खेर, ॲश किंग. सगळ्यां बरोबर शोज केले. एंड halfway through I met Tushar in this, so he'll tell you how we met actually. सो हांव एक्चुली ल्हानपणांतल्यान बरयतालो. सिन्स आय वॉज 9 आय बीन रायटींग. सो बरयता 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 जालीं 7-8 वर्सां जालीं. हजारभर कविता बरयल्यो. 16-17 वर्साचेर म्हाका रियलायज जावंक लागलें की कवितेन तूं ती मॅसेज कन्वे करपाक शकना जी म्युझिकांतल्यान करपाक शकता. कित्याक पद आयकतना मनशाचें फूल अटेन्शन मेळटा. कवितेन लोक जांवयो काडटा. अशें न्ही की कविता फालतू, कविता बरीच, पूण सगळ्यांक कविता पचना. सो ताका सोल्युशन हांवें काडलें, म्हणटा तें म्युझीक. सो हांव स्वता म्युझीक शिकपाक ट्राय करूंक लागलो. माय मदर इज ट्रेन इन क्लासिकल म्युझीक, बट तिणें म्हाका शिकयलें ना, बिकॉज शी नेवर लायक्ड माय वॉयस. सो हांवें स्वताच एक बापाय कडल्यान फोर्सान एक कीबोर्ड विकत घेतलो आनी 3-4 वरां, 5 वरां, 6 वरां वाज येवन हात दुखून जाम जावन न्हीद लागसर कितें तरी वाजप, सामको पचपच वाजप. सुरवातीक लोकांच्यो गाळी पडल्या म्हाका, पूण तातूंतल्यान हळू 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 हांव शिकपाक लागलो. सो आय एम नॉट अ प्रॉडिजी ऑर एनीथींग. म्हाका कांय जायनाशिल्लें. हळू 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 शिकून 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 मागीर म्हाका रियलायज जालें की कंपोजिशन इज लायक प्रिटी कूल. बरी मजा येता करपाक ही गजाल. सो कवितेक इल्लो चाल लावपाक स्टार्ट केली हांवें. तें करता म्हळ्यार म्हाका रियलायज जालें की पयलीं चाल करप आनी ताजेर मागीर लिरिक्स बरोवप, दीस इज ऑल द मोर चॅलेंजींग, वीच हॅपन्स इन बॉलिवूड, वीच हॅपन्स इन द इंडस्ट्री, जें म्हाका फुडें वचून फायद्याक पडलें. सो हांवें ती जर्नी स्टार्ट केली. हांवें पदां बरोवपाक स्टार्ट केली आनी बाय द टायम 1-2 पदां म्हजी रिलीज जाल्लीं, म्हाका जयराज मेळ्ळो. आनी ताजे मागीर वी नेवर लुक्ड बॅक. आमी हिंदी पदां केलीं, कोंकणी पदां केलीं. वी वर्कड विथ बिगर आर्टिस्ट लायक ॲश किंग, Rahul Ram, Indian Ocean. We have worked with bigger giants like people from Shakti, Selva Ganesh,
the best percussionist in the world. So it was an honor for us to work with such people. Dilshad Bhai on Sarangi. He is the best Sarangi player in India right now. Plays for A.R. Rahman and all the top stars. आणि ह्या सगळ्या जर्नीन आमकां रियलायज जालें की आमी खंय तरी कोंकणी फाटल्यान दवरल्या. That's when we started working more on कोंकणी म्युझिक. सो तुम्ही एलोपात्रांव आयकलें, तुम्ही टॅक्सी गो आयकलें, सोरो आयकलें, सुजला गो. So all this has happened because we felt that we are not paying enough attention to कोंकणी. इंग्लीश, हिंदी आमची सिरियसनेस चड जाल्ली. ही वॉज मोर टू इंग्लीश म्युझिक, हांव हिंदी चड, बट कोंकणीक विसरिल्ले आमी. आनी रब्बी शेरगील वॉज इन गोवा फॉर अ कॉन्सर्ट. सो प्रॅक्टिसे खातीर तो आमच्या म्हऱ्यान आयिल्लो हाजे जॅमिंग रुमान. तेन्ना वो नाशिल्लो अनफॉर्च्युनेटली, बट आय वॉज देर, सो आय हेल्प हिम विथ द सेटअप. आनी वतना ताणें म्हाका विचारलें की सगळें करता तें बरें आसा, कोंकणी बद्दल तूं कितें करता, वेर आर यू टेकिंग युअर कोंकणी म्युझीक. सो पयलें म्हाका दिसलें की कितें पिशेपणाचो प्रश्न, हांव हिंदी केलें की जालें, कोंकणीचें कितें पडलां. सो ही सेड तूं आपल्या कॉन्सर्टाक आयिल्लो काल, 10 काय 11 पदांतली ताणें 9 काय 10 पदां पंजाबीन म्हणिल्लीं. क्रावड फूल गोंयचो. पंजाबी कोणाक येता, पंजाबी कोणाकूच येना, पूण तरी सगळे जाण उमेदीन आयकताले. दॅट्स वेर आय रियलायज दॅट म्युझीक इज अ लँग्वेज इन इट सेल्फ. सो कोंकणीन म्हळें आमी आतां कितें तरी एक मार्क करपाक ट्राय करपाक जाय, नॉट टू कम्पीट विथ एनीबडी, बिकॉज देर आर जायंट्स लायक रेमो, लॉर्ना, दोज पीपल वी कांट इवन कंपेर आवर सेल्फ विथ दोज पीपल. दे आर ग्रेट, दे आर आवर बेंचमार्क, दे आर आवर आयडल्स. सो आमी कोंकणी पदां बद्दल जेन्ना आमी विचार स्टार्ट केलो, दॅट्स वेन वी रियलायज दॅट नॉट ऑल द सॉंग्स वी कॅन डू इन अ स्टुडिओ, बिकॉज खुबश्या पदांक बजेट आसना, खुबश्या पदांक उमेदीन करतात आमी. त्या पदां खातीर आमी होम सेटअप कितें तो डिफायन करपाक स्टार्ट केलो. आनी आज आमी जे तुमकां कितें दाखयतले तो सेटअप. सो गोंयान एक म्युझिशियन म्हणून जावप एक खूब डिफिकल्ट चॅलेंज, कित्याक गोंय इतलें ल्हान, तातूंत सगळ्यांची चूक ना, पॉप्युलेशन 15-16 लाख. सो म्युझीक ह्या गजालीन लोकांचो बजेटूय चड आसना. सो टेकिंग म्युझीक एज अ प्रोफेशन इज अ बिग चॅलेंज. इफ यू हॅव टू प्रूव युअर सेल्फ, यू हॅव टू कम अप विथ सम अनकन्वेन्शनल आयडियाज. सो आय रिमेंबर आमी एकदां एंथम केल्लें एक कन्वेन्शना खातीर. आय थिंक इट वॉज ह्युमन रायट्स कन्वेन्शन 2010, वन ऑफ आवर फर्स्ट प्रोजेक्ट्स. आनी परफॉर्मन्साक जेन्ना आमी गेल्या तेन्ना वी डिडंट हॅव एनी बजेट फॉर अ व्हेकल ऑर एनीथिंग, आनी ड्रम किट बी सगळें बरोबर घेवन वचपाक जाय, वीच वॉज नॉट फिटींग इन आवर कार. सो हाज्या फॅमिली बिजनसाचो आमी टाटा एस बॉरो केली आनी वी ड्रोव इट आवर सेल्व्स. सो वेन वी रीच देर द डिग्नेटरीज आर वेटिंग, हार बी घाले, सूट बी घालून सगळे आमी ट्रकान. So that was pretty embarrassing, but I think that's the real fun. So थंयच्यान हांगा म्हणसर पावप, इट्स अ लॉंग जर्नी. आनी इवन इन द मीन वायल परफॉर्मन्साचे बद्दल एक्चुअली जयराज कॅन टेल मोर. एक्चुअली द मेन प्रॉब्लेम कितें जाता की लोक जे आसा वेन दे गो आउट आनी जितलेय वेन्यूज आसा थंय लायव्ह म्युझीक वाजता, थंय नो वन वॉन्ट्स टू लिसन टू ओरिजिनल म्युझीक. थंय आमी इफ वी गो टू परफॉर्म ते म्हणटले ना हे कातार वाजय, हे लॉर्नाचे कातार वाजय. So I think people are still stuck in that mental block where they just want to listen to that same old thing. Because music कशें आसा, music has to evolve. अशें ना की the next 20 years also we will be listening to the same thing. आता now we've tried to do give a fresh sound to Konkani music and fused a lot of international sounds to it. And response बरो आयला. Response एकदम बरो आयला खरें, seriously. But still आमकां केन्ना दिसता की इतलो आमकां रिस्पॉन्स मेळना जे कवर बँड्स आनी कवर आर्टिस्टाक मेळटा तितलो people are not supporting it that much. Now even on social media I often feel lot of people message me saying why don't you cover this song, why don't you make a Konkani translation of this song or something of that sort, where it's basically cover oriented. Original चे चड उलयनात कोण. आणि what we are trying all the time is to focus on original music which nobody has ever heard before. That's the main idea. So I think for original music production you have to take the first step, that is have your own setup. आपले म्युझिक आपण कंपोज कर, बरय, record कर, and YouTube is there, Facebook is there, just put it out.
मॅक्झिमम कितें जातलें कोण पळोवचो ना कोण लायक करचो ना ओग्गी न्हिदपाचें बरें जावंक शकता कितें यू मायट बिकम अ सेन्सेशन ओवरनायट सो यू हॅव टू टेक दॅट रिस्क आनी एक गजाल म्हणजे गोंयान आमी नोटीस केलां की मॅक्झिमम जितली पदां येता ती फक्त लव ओरिएंटेड आसता मोग इज अ वर्ड म्हणजे आय वोंट से इट्स अ बॅड थिंग इट्स अ व्हेरी नायस थिंग पूण सद्दां डाळ भात जर तूं खाता और सद्दां पिझ्झा खाता और सद्दां इडली खाता तूं कसो जगतलो यू नीड वरायटी इन लायफ Even the sound arrangement point of view. Trumpets in everything. Trumpet. How can you do that exactly? So since Konkani music has come, it's been the same arrangement आणि आता सुद्धा तेच arrangement चालतात आणि काय वेगळं काहीच नाही. So आम्ही या गजाली बद्दल खूप चिंतलें आणि इवन तुमकां जर हांव एग्जांपल दीत हॅलो पात्रांव इज अ सॉंग अबाउट पात्रांव ह्या वर्डा खातीर गोंयकार कशे एकामेकाक कनेक्ट जाता हाव इट ब्रेक्स ऑल द कम्युनिकेशन बॅरियर्स हॅलो पात्रांव इज अबाउट दॅट टॅक्सी गो सॉंग आमी काडलें एज अ ट्रिब्यूट फॉर द पायलट्स टॅक्सीवालाज अँड रिक्षावालाज ऑफ गोवा वीच नोबडी थॉट ऑफ बिकॉज गोंयान पब्लीक ट्रान्सपोर्ट कितें आतां इतलो स्ट्रॉंग न्ही सो दे प्ले अ की रोल ताचे मागीर सोरो जेन्ना आयलें सोरोन आमी एक सर्कास्टिकली मॅसेज धाडली पिल्यार तुजें कितें जाता वी ऑल एन्जॉय बट एट द सेम टायम एवरीबडी हॅज टू बी अवेअर ऑफ इट की बाबा ही गजाल कितें ताजे इफेक्ट कितें सो देर आर लॉट ऑफ थिंग्स टू बी कवर्ड आतां नवें सॉंग आमचें येवपाचें आसा दोगांयचें दॅट इज अगेन अ बिगर प्रोजेक्ट बिकॉज तातूंत आमकां साथ दितलो बॉलिवूड सिंगर सूरज जगन इज द सिंगर ऑफ गिव मी सम सनशायन अँड सदका फ्रॉम विच इज दॅट मूवी सदका किया ना सदका किया माय नेम इज खान आय थिंक then Delhi Belly songs and Dil Dhadakne Do from Zindagi Na Milegi Dobara. So after working with those guys, when he started working with us, he was really touched, and that's when he said that I really want to be a part of it. So this song that I'm talking about, Ponne Dish जे आमचे आमी करपाचे आसा पदाचें नांव पोन्ने दीस हे पदाचो थीम कितें दोन भाव एक भाव गोंयान एक भाव बोटीर nobody has ever touched this मोग म्हळ्यार फक्त चलो आनी चलये बद्दल चिंतता लोक भावा भितरूय मोग आसता आवय बापूय आनी भुरगो तांचे भितरूय मोग आसपाक शकता बापूय पूत आवय पूत भाव भयण कितलींशीं रिलेशनां आसा तातूंत तुमी मोग कवर करपाक शकता नॉट जस्ट गर्ल बॉय नॉट जस्ट रोमॅन्स सो पोन्ने दीस इज एन अटेम्प्ट टू शो दॅट लव हें आमी चिंतलें की वी हॅव टू डू दीस हें आमी अशेंच म्हणून पद केल्लें बट वी आर फायनली वर्किंग ऑन इट सो आतां आमी म्हज्या घरा आयल्या दिस इज एक्चुअली अ होम सेटअप प्रॉपर होम सेटअप म्हज्या बेडरुमान आसा आमी सो हांव फोटोय सुद्दां ना की बाबा स्टुडियोन करता आनी होम सेटअप दाखयता दिस इज एक्चुअली अ होम सेटअप लॅपटॉप कीबोर्ड USB कंडेन्सर मायक सावंड कार्ड सुद्दां ना मायक स्ट्रेट अवे कंप्युटरान प्लग इन जाला बिकॉज इट्स अ USB मायक कीबोर्ड ट्रिगर केला फॉर मिडी लॅपटॉपाचेर हांव वापरता लॉजिक प्रो 9 नॉट द लेटेस्ट वन नॉट लॉजिक 10 लॉजिक प्रो 9 आय एम फॅमिलियर विथ इट आनी आमी एक गिटार वापरतले दॅट्स इट आमी पयले स्टार्ट करतले विथ द गिटार ट्रॅक सो आतां आमी फॉर डेमो गिटार रिकॉर्ड करता जस्ट द वे वी रिकॉर्डेड फॉर द सॉंग सोरो जे तुमी पद आयकलां तातूंत आमी कशी आयडिया चिंतली गोवन फोक म्युजिकान जर आमी आयरिश म्युजीक मिक्स केलें जाल्यार कशें जातलें सो दॅट कितें तरी आयकुणाऱ्यांक सगळ्यांक नवें कितें तरी मेळचें दॅट वॉज आर मोटीव सो आमी कशें चिंतलें गिटार आनी बाकीचो अरेंजमेंट जो आसा तो फूल इंडियन स्टायलीन गोवन स्टायलीन बट वायलीन फिडलींग जातलें भितर सो वायलिनाच्या थ्रू आयरिश म्युजीक भितर येतलें आनी फाटल्यान जयराजान हांवें एक आयडिया घाली सगळें आमी परकशन वापरुया ऑफ अर्थन पॉट्स सो तातूंत नॉट एक्झॅक्टली कर्नाटीक बट दॅट होल इंडियन फील दॅट वॉज आर होल मोटीव सो गिटार आमी कशें रिकॉर्ड केल्लें ताचो एक स्मॉल डेमो
नेक्स्ट स्टेप आता आम्ही वोकल्स रिकॉर्ड करपाचे आसा. सो एज यू कॅन सी USB मायक डायरेक्टली प्लग्ड इन टू द कंप्युटर. Jairaj is recording this for me and I'll be singing. सुजला गो फुगला गो तुझ्या बाराना सोर मरण गो. सुजला गो फुगला गो तुझ्या बाराना सोर मरण गो. आयची आयज फायची आयज बाटली का बार कोण घोरा वतलो गो. सुजला गो फुगला गो. सो आता या पदाक आमी ड्रम्साचे कितें केलां इज वी हॅव नॉट यूज द एक्चुअल ड्रम किट. खूबदां अशें जाता की ड्रम किट करपाचो आनी हाडून रेकॉर्ड करपाचो खर्च खूब जाता. सो आमी मिडी कीबोर्ड घेतला आनी हांगा ड्रम किटाचे सावंड आसा. सो हांव जसो हांगा वाजयता तो दॅट सावंड गेट्स ट्रिगर्ड. सो आय विल प्ले यू अ बीट फ्रॉम द सॉंग. सो हाय-हॅटाचो सावंड, बेस ड्रम आनी स्नेअर. So this part is used in the verse section of Swara. So we just play it on this. So आता आम्ही अरेंजमेंटाचे उलयता. सो अरेंजमेंट म्हणजे बेसिकली पदान कितें कितें एलिमेंट्स आसतले बाबा. ड्रम्स, गिटार, पियानो, वोकल्स ऑर एनी अनकन्वेन्शनल इंस्ट्रुमेंट्स. सो बेसिकली आमी ह्या पदाक आयडिया चिंतले. लायक आमी जेन्ना ब्रेनस्टॉर्म करताले पदा बद्दल तेन्ना आमी चिंतले की वॉट इफ वी एक्चुअली यूज थिंग्स दॅट आर यूज्ड इन रियल लायफ एज म्युजिकल इंस्ट्रुमेंट्स फॉर दीस सॉंग. सो जयराजान आयडिया काढली बाटली वाजवूया मागलो. सो बाटली एक विस्कीची एक्च्युअली बाटली घेवन आमी तातूंत उदक घालून जलतरंग कशें वाजयतात लोक तशें उदक घालून ती ट्यून केली. पयली काबार केली ती. ना हांवें न्ही. सो सॉंग इज ऑन डी. डीचेर आमी तें पद करपाक बाटलेन उदक घालून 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 डी की आमी ताचेर ट्यून केली आनी देन वी प्लेड इट. सो आय विल गिव यू अ क्विक tour of this part. Now I'll play the song while this is going on. So this is the idea. ताच्या मागीर जयराजान आनी एक ऑप्शन दिलें. was using pots. For pots, people will think we must have used ghatam or some rhythmic proper pots which are used as instruments. आनी आपल्या घरा कडल्यान उदक भरपाचो कोमो हाडलो आनी एक ओल्ड ताच्या मम्मान डिस्कार्ड केल्लो फ्लावर पॉट. सो people would have thought की हे घेवन मे बी उदक भरपाक बसले आसतले थंय. बट आय शो यू वॉट द सावंड इज. So in the mix तुमकां केन्ना फील जावचें ना ती कितें तें. बट एक्चुअली इट्स जस्ट अ नॉर्मल पॉट उदक भरपाचो. सो तुमकां खूब जाणांक दिसता आसतलें की आपले कडेन इन्स्ट्रुमेंट्स ना, आय डोंट हॅव इनफ गियर, आय डोंट हॅव दीस, आय डोंट हॅव दॅट. वी ऑल कॅन क्राय अबाउट थिंग्स इफ वी विश टू. बट द सेम थिंग कॅन बी कन्वर्टेड. इट्स बेसिकली कन्वर्टींग युअर विकनेस इंटू अ स्ट्रेंथ. तुका दिसतलें आपले कडेन कांय ना, बट घरान कितें कितें गजाली आसा न्ही त्यो जर वापरल्यो जाल्यार स्मार्टली यू हॅव टू थिंक अबाउट इट. सो तुमचें पद कितें कशें हें सगळें चिंतून यू कॅन एक्चुअली मेक यूज ऑफ लॉट ऑफ थिंग्स. सो रिकॉर्डिंगाचे आमी डेमो तुमकां फक्त गिटार आनी वॉयस दाखयला. बट ह्या पदान आमी बाकीचेंय खूब कितें कितें रिकॉर्ड केल्लें. सगळें आतां आमचे कडेन हांगा ना कित्याक चडशें आमच्या जॅमिंग रुमान दवरिल्लें आसा ताच्या. सो हांव तुमकां आतां क्विकली दाखोवंक सोदता की ह्या पदान कितें कितें आसा भितर आनी कितें कितें रिकॉर्ड केल्लें आमी ह्याच सेटअपाचेर. द सेटअप हॅज बीन सेम, फक्त गजाली आनीक आशिल्ल्यो त्यो तुमकां दाखयता.
सो देर इज अ रिदम गिटार. गिटारान आम्ही 2 ट्रॅक्स केले, लेफ्टाक एक रायटाक एक DT केलो, दॅट्स डबल ट्रॅकिंग. सो सेम टेक 2दा घेवप, एक लेफ्ट सायडीक सोडप, एक रायट सायडीक पॅन करप. लीड वोकल्स, हार्मनी वोकल्स, बॅकिंग वोकल्स. ताच्या मागीर आमी डिस्टॉर्टेड एक गिटार घेतलें. ताच्या मागीर सगळे ड्रम पार्ट्स आयले, विच इन्क्लूड्स किक, स्नेर, हाय हॅट्स, सिम्बल्स, टॉम 1, टॉम 2 आणि फ्लोर टॉम. एकेच कडेन आमी एक म्युटेड सिम्बल दवरला. ताच्या मागीर बॉटल, एज वी सेड, बॉटल ट्यून करून रिकॉर्ड केली. ताच्या मागीर एक धाकटो फ्लावर पॉट. ताच्या मागीर 2 ट्रॅक्स उदकाच्या कोंब्याचे. ताच्या मागीर वायलीन सेक्शन. वायलिनान आमी 2 ट्रॅक्स केले, एक क्लीन प्लेइंग जे आमी वेस्टर्न क्लासिकल म्युजिकान वापरतात, इंडियन म्युजिकान वापरतात, आणि एक आमी फिडलिंग ट्रॅक केलो टू गेट द आयरिश फ्लेवर इन कोंकणी म्युझिक. सो दिस इज समथिंग रियली फ्रेश. ताच्या मागीर थोडे आमी कॉइन्साचे तुमी आवाज आयकले आसतले पदान ते कॉइनाचो एक ट्रॅक जालें. दॅट्स इट. टोटल 30 ट्रॅक्स. So here's the song. सुजला गो फुगला गो तुझ्या बारान हांव सोर मारने गो. सुजला गो फुगला गो तुझ्या बारान हांव सोर मारने गो. आयची आई बायची आई बाटली गाबार कोण घरा वतलो गो. सुजला गो फुगला गो. सोडटा म्हजें जाताय केन्नाय मिस. णव सोडटा म्हजें जाताय केन्नाय मिस. सांजचो मात हांव बसता कोपाक सगळे जादूय दीस. सांजचो मात हांव बसता कोपाक सगळे जादूय दीस. पायची आई बाटली गाबार कोण घरा वतलो गो. सुजला गो फुगला गो. दिस इज अ सॉन्ग विथ 30 ट्रॅक्स. फक्त आम्ही 30 ट्रॅक वापरले. सो 30 एलिमेंट्स ऑन हायर साईड. आता बॉलिवूड आणि साऊथ इंडियन फिल्म म्युझिक और हॉलिवूड म्युझिक फॉर दॅट मॅटर, फॉर दॅम दिस इज नॉट इवन बॅर मिनिमम. फॉर दॅम the game starts at 200 tracks, 300 tracks. That's the standard. But आम्ही कितें चिंतलें, जायना करूं येता, 200 ट्रॅक्सूय करूं येता, 2-4 दीस एक्स्ट्रा लागतले. सिम्प्लिसिटी इन ब्युटी आसा. सो वॉट एवर यू आर लिसनिंग टू, वॉट एवर यू आर हियरिंग इन दीस सॉंग, दीज आर ऑल दोज एलिमेंट्स जाची आमकां खरीच गरज आसा ह्या पदा खातीर. अशें न्ही की घालूंक जाय म्हणून घाल्या, ओवर प्रोड्यूस केलें. सो बॉलिवूड म्युझिक इफ यू हियर, तुमकां खूब फावट फील जातलें की खुबश्योच चड गजाली चालू आसा फाटल्यान. कितें कितें कुटू कुटू काटा कुटू कुचू कुचू. देर आर लॉट ऑफ थिंग्स हॅपनिंग विच आर समटायम्स नॉट रिक्वायर्ड. सो एज struggling music producers, I would say, the only piece of advice for everybody who is trying to get into music production, please keep your work simple. Vibes जर तातून असली, जर तातून तुमची ऑनेस्टी असली, तुमकां आनी कित्याच गजालीची गरज ना. तुमचें म्युझिक लोकांक पर्यंत पावतलें. दुसरे लोक तुमचें म्युझिक आनीक प्रमोट करतले. फेसबूक एडूय घालपाची गरज ना, कोणाक फारीक करपाची गरज ना, कांयच करपाची गरज ना. If there is honesty in your music, it will really go places. So best of luck. So closing song आम्ही वाजयतले आमचे आवडीचे Take a Taxi Go. 1, 2, 3, 4.
बायकार म्हज्या फाटल्यान बसता स्वता घेतली जाणा पणजे हांव मात्ता बाडी दनपार जावं दिवसोना बायकार म्हज्या फाटल्यान बसता स्वता घेतली जाणा रस्ते हांव जाणा सगळे बिडणेच्यान काणकोणा पायलट म्हाका म्हणटालो केन्नाय उलो म्हणटाना स्टँडार रावता स्वता हांव उबो टेक अ टॅक्सी गो टेक अ टॅक्सी गो Where you wanna go? Take a taxi go. Meter म्हजो आसता डावन सोदा पावंक लोकांक गोरा हँडल हांव मात्ता सोदना शेनवार जावं आयतारा मीटर म्हजो आसता डावन सोदा पावंक लोकांक गोरा हँडल हांव मात्ता सोदना शेनवार जावं आयतारा गोंया भायर चोयल्यान केन्ना रिक्षेक ओई दारा आयकूंक ना केन्ना ओगली म्हणटा हांव कातारा जाणट्यांक भुरग्यांक सगल्यांक गरजेचो टेक अ टॅक्सी गो टेक अ टॅक्सी गो Where you wanna go? Take a taxi go. वयता हांव कितकोय पयस जावं मुंबय जावं नी कारवार स्टँडार स्टेशनार जावं एअरपोर्ट ड्रॉप तुजो टायम आव वयता हांव कितकोय पयस जावं मुंबय जावं नी कारवार स्टँडार स्टेशनार जावं एअरपोर्ट ड्रॉप तुजो टायमार बेगा जावं कितकी तुजी यो तूं तुज्या फोर्सार वचपाक जाय व्हरता तुका वायपर मारून पावसार गेल्या सुमाराच्या प्रश्नाचो सारको जबाब जावन आसा ऑप्शन बी एंड्रॉयड स्टुडिओ प्रश्नाचो सारको जबाब दिवन इनाम जिखपी जावन आसा ओलिव्हर बारेटो इनाम जावन आसा कार्बॉन पॉलिमर 5 पावर बँक आनी हो बुयॉन्सी कन्सल्टंट्स हांणी स्पॉन्सर केला इनाम जिखप्यान आपलो इनाम स्पॉन्सराच्या दाखयल्ल्या एड्रेसारसून दाखयल्ल्या मनशाक कॉन्टॅक्ट करून 7 दिसां भितर कलेक्ट करचो ह्या सुमाराचो प्रश्न हांगा दाखयल्ल्या 4 ऑप्शनां मदले खंयचे ऑप्शन MIDI ओ मिडी हाचे सारकें फूल फॉर्म जावन आसा तुमच्यो एंट्री तुमी बेरेस्तार मेरेन ह्या नंबराचेर ह्या फॉर्मेटान SMS करच्यो एका मोबायल नंबरा वयल्यान आनी एका मनशान एकूच एंट्री धाडची